भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. झकारिया प्रवाद पुस्तकांत 27 ओळ 8 आमकां अशें म्हणटा. झकारिया चॅप्टर 7 वर्स 8. आनी सर्वेस्पराचे उतार झकारियाक पावले. आनी सर्वेस्पराचे उतार झकारियाक पावले. दळबराचो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. दळबराचो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. खरो निर्णय करा. एकामेकाक विश्वासी मोग आनी दया दाखया. मोगाच्या न्हू आज उपासाचो दुसरो दीस जावन आसा. करेजमाचो दुसरो दीस ब्रेस्तराचो दीस जावन आसा. उतार आज आमकां अशें म्हणटा खरो निर्णय करा. खरो निर्णय करा. मात्र न्ही परतून म्हणटा की आमकां बापूर बायन एकामेकाक विश्वासी मोग आनी दया दाखया. एकामेकाक विश्वासी मोग आनी दया दाखया. आज दुसऱ्या दिसच्या उपासांत प्राचितांत खऱ्यापणी एकामेकाचेर विश्वासी दया दाखया. परतून आमकां अशें म्हणटा की ओळ तापळ्या विधव्यांक आनी अनाथांक पारक्यांक आनी गरिबांक सतय नाकात. आनी तुमच्या काळजांत एकामेका विरुद्ध वायट येवची नाकात. एकामेका सतय नाकात. जावफ्रो आज आमी उपास करन सकाळी एक बेश्टी च्या पियाला जावफ्रो काल बुधवार आज प्रेस्तार फाल्यां शुक्रार परवा शनवार आमी मास मासी सोडला जावफ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू आमी प्राचित करते आसा जाल्यार फोनार कितलो वेळ हेरांच्या विशयी आमी गजाल्यो मारते आसा. आज आमकां उतार अशें म्हणटा की बोवापूर पळया झकारिया चॅप्टर 7 वर्स आमकां 9 म्हणटा की खरो निर्णय करा. खरो निर्णय करा. आनी परतून म्हणटा खरो निर्णय करा. एकामेका विश्वासी आनी दया दाखया. विश्वासी मोग आनी दया दाखया. ओळ 10 म्हणटा की विधव्यांक आनी अनाथांक पारक्यांक आनी गरिबांक सतय नाकात. कोणीय जावं आमच्या उतराद्वारी तांकां सतोवचें नाका. कित्याक हो खरो उपास म्हणटा. जावफ्रो आमी मास मासी सोडला जेवण सोडला जाल्यार
आमी हेरांक सतयता जाल्यार, हेरां दुखयता जाल्यार, हेरां अन्याय करता जाल्यार, हेरां वायट करता जाल्यार आज आमचो उपासा विशांतच आमी एकडे चिंतून पळयचे. त्या खातीर परतून म्हणटा की आनी तुमच्या काळजांत एकामेकाक वायट येवची नाकात. तुमच्या काळजांत एकामेका विरुद्ध वायट येवची नाकात. कित्याक पहिल्या कोरिंथांत 3:16 म्हणटा की तूं देवाचें मंदिर, देवाचो पवित्र आत्मो तुजे भितर वस्ती करते आसा आनी त्या पवित्र आत्म्यान तुका वाट दाखयची जाल्यार तुज्या काळजा भितर दुसऱ्या विशयान वायट येवसणी करिनाका, दुसऱ्यांचे नांव पाड करून वचनाका, कोर्टान फोर्साक सावन वचनाका. कित्याक देवाच्या पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकून ह्या 40 दीस एक आमी निर्णय करूंक जाय की देव भिरांतीन हांव जियेता, देवाच्या मोगात पळवून हांव रावता. म्हज्या मोगाचेर आज आमी या खरजमान देवाचो ताळो आयकून एक निर्णय करूंक जाय, एक निर्णय करूंक जाय. हे निर्णय परतून आमकां उतार म्हणटा इकडे पण 11 म्हणटा की पूण ती आयकूंक ना, तांणी दारुणायेन पाठ केली आनी कांयच आयकनाशे आपले कान बंद केले. तांणी दारुणायेन आपले कान बंद केले. ते म्हाका न्ही, म्हाका हर एक करेज सेम जावन आसा, हर एक आत्म्यान सेम जावन आसा. ते म्हाका न्ही, ते दुसऱ्यांक जावन आसा. मोगाचे देवाचो ताळो तुज्या लागीं आज उलयते आसा. देवाचो ताळो तुज्या काळजाक आज धाडयते आसा, मोडयते आसा. Revelation chapter 3:20 जुवांच्या उगडापणान 22:3 म्हणटा की तुज्या काळजाच्या दारा लागीं हांव उबो आसा, तुज्या काळजाच्या दारा लागीं हांव उबो आसा. आज परतून वाच्या तेच उतार एगडी वळ आमकां 11 अशें म्हणटा की पूण ती आयकूंक नात, तांणी दारुणायेन पाठ केली आनी कांयच आयकनाशे आपले कान बंद केले. कांयच आयकनाशे आपले कान बंद केले. आमकां कळीत ना येवसो आदव्यांत म्हाका आनी तुका मेळटा गी, येवसो करेस्मो म्हाका आनी तुका मेळटा गी. धर म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे कान बंद करचे नाका. आमचे कान उक्ते करया आनी आमचे काळीज उक्ते करया. प्रत्येक तरान ह्या ब्रेसराच्या दिसा आज खरो उपास आज आमी कोणाकी सतोवचे न्ही. आमच्या काळजांत वायट मान्नी या वायट येवजण करची न्ही. परतून आमकां वोल्ड 12 म्हणटा एकडे पळया धर्मशास्त्र आनी दळबाराच्या सर्वेस्परांत आपल्या आत्म्या वरवीं परतून म्हणटा धर्मशास्त्र आनी दळबाराच्या सर्वेस्परांत आपल्या आत्म्या वरवीं पुरविल्ल्या प्रवाद्या उद्देशी धाडलेली उतरां आपणे आयकना जावच्या तांणी आपले काळीज फातराबरी घट केले. आपले काळीज फातराबरी घट केले. परतून मुखार आमकां अशें म्हणटा की देखून दळबाराच्या सर्वेस्पराचो क्रोध तांचेर पेटलो. वोळ 13 म्हणटा आनी तांणी म्हळें हांवें तांकां उलो केली तेन्ना ती म्हाका आयकूंक ना. परतून म्हणटा आनी ताणें म्हळें हांवें तांकां उलो केली तेन्ना ती म्हाका आयकूंक नात. देखून तांणी म्हाका उलो केलो तेन्ना हांव तांकां आयकोचो ना. पळया डील देव म्हणटा की हांवें कितल्याय फावटी म्हज्या परजेक उलो केलो तांणी आयकूंक ना. आज ती म्हाका उलो करते आसात तेन्ना हांव तांकां आयकोचो ना. जाल्यार आमच्या काकूदारा सुम्या मुखार आमी रडता वयसला सुम्या हांवें सुखीदार जायते फावटी म्हजें काळीज हांवें दारूण केलां, जायते फावटी म्हजी जिवीत हांवें दारूण केलां. आज दोनी हात आमच्या काळजार दवरया. एक फावटी 11 उतार आमकां वोळ 13 म्हणटा की हांवें तांकां जायते फावटी उलो केले. प्रवाद्या मरिफात, जाफर याजका मरिफात, शर्मा मरिफात, रिटिडी मरिफात म्हज्या उतरान हांवें उलो केले ताणें आयकोंक ना. आज ती उलो करतना हांव आयकोचो ना. एकडे आज वाचचे आमी आमचो होमवर्क जावन आसा जकारिया चॅप्टर 7:8-13 म्हणशीर बरें वाचचे आमी. जकारिया चॅप्टर 7:8-13 पर्यंत बरें आज वाचूंक जाय आमी.
भोव अपूर्व सुटावे वासा आज देव मुझे लगे तुझे उलयता आम्ही असगत वय मुझ्या मोगाच्या न्हू आज दोन्ही हात आमच्या काळजात धरुया काकूदारा जेजू लागी देवा दयाळ म्हणून मागया वय आम्ही सुकल्या आम्ही दुसऱ्यांची निंदा केला दुसऱ्यांक सकयल गेला दुसऱ्यांक वाईट केला वाईट येऊ सोन्यो आमच्या काळजात आम्ही येऊ शिला मात्र नाही आमचे काळीज आम्ही धारण केला देवाची उतर ऐकून आमचे कान आम्ही बंद केला जाफर आमचे काळीज आम्ही बंद केला आज उघडी आमचे काळीज जेजू आमच्या जिवितात त्या महात कार्य करतलो आमच्या जिवितात ते वर्ते काम तो करतलो म्हज्या मोगाचें सुनील म्हणल्या भावान दिल्ली टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार फाटल्या 2 वर्सां पयलीं दिल्ली टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता आनी हो भाव म्हणटा की हांव सुमार 18 वर्सां तो बेबद्यापणांत आसलो मात्र न्हय की हांव हे पवित्रपणाची जिबी जियोंक ना हांव पारगांवांत काम करनासलो एकच फावटी म्हजें काम गेलें आनी हांव कश्टाक सांपडलो इंडिया परतून म्हज्या मायगांवांत फाटीं आयलो म्हाका त्या जाणा भुरगीं जायत्या समस्याक वळखसलो हर एका दिसा पियोणें करूंक पियोण्यान परतून हांव आनी चड पियोंक लागलो आनी हर एक सकाळीं मिसाव येतलो आनी देवाक म्हणटालो देवा कित्याक म्हज्या मागणें आयका न्ही एक फावटी म्हजी पारगांवाची विजा म्हाका फावो कर खंयच्या कंपनींतल्यान म्हाका काडला खंयच्या कंपनींतल्यान म्हाका नाका म्हण फाटीं धाडला त्याच कंपनींत एक फावटी म्हाका परतून चान्स दी सोम्या कितले मागला रे देवान म्हजें मागणें आयकूंक ना एक फावटी ह्या करजमाच्या 2 वर्सां पयलीं करजमाच्या वेळार सिजीच्या बुधवारा हांवें निर्धार केलो हे सोम्या हे बरो कुमसार जावन हांव तुज्या लागीं रावता आनी तक्षण एक वायस म्हळ्यार बरी एक ताळो हांवें आयकलो आज जर जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 वास आयच्या दिसा आज तर तुकाच तूं पवित्र करशी जाल्यार फाल्यां वर्ती अद्भुतां तूं पळयतलोय घरा गेलो बायबल उक्ते गेलो बायबल उक्ते करता आसतना ती ओळ म्हज्या काळजा भितर रिगली आज तुकाच तूं पवित्र करशी वय जाल्यार फाल्यां अद्भुतां अजापां तूं पळयतलोय दुसऱ्या दीस शुक्रार दुसऱ्या ब्रेस्तार हांव ह्या सकट गेलो सुटावे कुमसार चलो त्याच दीस हांवें निश्चय केलो आनी जिवितांत सोरो पियाना सरेंडर केलें म्हजें जिवीत हे नितळ जिवीत जियेता म्हणून हांवें सोम्या भास दिली म्हज्या भुरग्यां कडेन हांवें भोगसणें मागलें म्हज्या बायले कडेन हांवें भोगसणें मागलें आनी सुटावे कुमसार चलो आनी दीस पाशार जावन गेले 17 दिसांनी खंयच्या कंपनीन म्हाका नाका म्हण धाडले त्याच कंपनीन म्हाका म्हणलें की तुवें परतून कामाक येयचें आमकां तुजी गरज आसा आनी तुजी सॅलरी आमी वाडयता हर एक वर्सा तुका आमी 1 म्हयनो सुटी दिता आनी सुटयेचो पागी आमी तुका दिताल्या आनी खरेंच त्या दीस सावन आज पर्यंत हांव देव बिरांतीन जियेते आसा हे पवित्रपणान जिवीत हांव जियेते आसा हे मोगाचें जिवीत हांव जियेते आसा देवाचे उद्धार म्हज्या काळजांत रोमून आसा हर एक दिसा बायबलूच म्हजें सर्वस्व जावन आसा म्हजें जिवीतच देवाचें उद्धार जावन आसा रात आनी दीस त्या उतराचो हांव नियाळ करन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू हात दवरया आमच्या काळजार आमी आमचें काळीज धारून करचें नाका कित्याक आज जर तर आमी देवाचें उतर आयकनात आनी देवाचें उतर आयकून आमचें काळीज आमी धारण करतात तर म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतर आयकून आमचें कान आमी बंद करता जाल्यार आज आमच्या मागण्याक देव कान दीत गी एकडी चिंतून पळया तर हो वेळ परतवण्याचो हो वेळ आमकां आमी नितळ करचो हो वेळ आमकां आमी बदलूचो ह्या जेरिकोच्या मागण्याच्या ह्या 4थ्या दिसा आमचे दोनी हात आमच्या काळजार दवरया दोळे आमचे धांपया आनी मागया देवा दयाळ काकुतीच्या म्हणून काकूदारा जेजू लागीं विस्वासान ह्या वेळा मागया देवा दयाळ काकुतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापोय म्हणून आडवा नाका भुरग्यांक तुझ्या सोडनाका हे जेजू म्हणून मागया हे जेजू हांव कागद मागता दितलो म्हण पातयता सर म्हजी पाग
कंटाळता आय शांती सकळ सांगता येशू म्हणून मागया येशू हांव काकळूत मागता तितलोय म्हण आसो पातयेता म्हण पातयेता सर्मोजी पात हांव कंटाळटा आय शांती सकळ सांगता मोगाळा जेजू हो सकाळचो वेळ तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका तूं दी तुझी काकूत आज म्हजेर वताय सुम्या ये सुम्या म्हजे काळीज तुका एकल्याक मात्र कळीत आसा न्हय म्हज्या बायलेक न्हय म्हज्या घोवाक न्हय म्हज्या भुरग्यांक न्हय म्हज्या शेजाऱ्याक न्हय म्हज्या भाव भयणाक कोणाक म्हजें काळीज कळीत ना ते तुका एकल्याक कळीत आसा ये सुम्या म्हज्या काळजांत आसले सगळे अस्कात काय उण्या पोट अडकळे अडचणे पयस कर सुम्या ये सुम्या आज म्हज्या काळजात स्पर्श कर जेजू जेजू म्हज्या काळजात स्पर्श कर जेजू म्हजें काळीज उगड जेजू आयच्या दिसा म्हज्या काळजांतली दारुणाय पयस कर म्हज्या काळजांतली अस्कात काय पयस कर म्हज्या काळजांतले उण्यापण पयस कर म्हज्या काळजांतली अडकळे पयस कर हे जेजू राव म्हज्या काळजांत आपोड जेजू आज म्हजे देश साणल्या बरी जाला आज हांव अस्कात जाला हांव असमाधानात सापडून आसा तुज्या मोगान म्हाका बोर जेजू आयच्या दिसा म्हजे फापसाल्ले काळीज म्हजे गायल्ले काळीज म्हजे अस्कात जाल्ले जिवीत आज तुज्या भरपूर मोगान भर म्हणून आज हांव तुका उलो मारता म्हणया ही जेजू हांव काकूत मागता म्हणून आमच्या दोळ्यांत आमचे हात आमच्या काळजांत दवर सगळी सांगता म्हणून म्हणया वळार हांव काकूत मागता धितलोय म्हूण पातयेता सर्मोजी पात हांव कंटाळटा आय शांती सकळ सांगता आमचे बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार सुद्दां तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे करप्यान बरलेले सुमी तुजे संगता श्रम दोस्तय आस्तय फादुशे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम बाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे करप्यान बरलेले सुमी तुजे संगता श्रम दोस्तय आस्तय फादुशे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम बाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन करप्यान बरलेले सुमी तुजे संगता श्रम दोस्तय आस्तय फादुशे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम बाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा म्हज्या आमेन मोगाचे न्हू चवथ्या दिसाचे जेरिको मागणे जावन आसा ह्या हप्त्यान जेरिको मेळ्ळी सगळे 7 वर्ड ऑफ गॉड बरयकन बरया आनी वाचा सोमाराच्या दिसा एका भुरग्याची एग्जाम आसली आनी सकाळी म्हळ्यार फांत्यार कठीण ताप ह्या भुरग्याक सुरू जालो कठीण ताप सकाळी सुमार 6 वरां हे भुरगे ओंकोंक सुरू जाले आनी भुरग्याची एग्जाम आसली त्या वेळार आनी प्रत्येक तरान ह्या आवय बापायनी सकाळी 5:30 वरां जेरिको मागण्यात भाग घेतले आनी भुरग्याच्या तकलेर हात धरून परतून एक फावटी सगळे वर्ड ऑफ गॉड 7 टायम कंटिन्यू उच्चारून सुरू केले 7:45 जाता आसतना ह्या भुरग्याचो ताप देंवलो ओंक स्टॉप जाले आनी आवय बापायनी भुरग्या एग्जामीक व्हेले भोव आपूण सुटावे पेपर बरयले हे आवय बापूय म्हणटात की इतल्याच्यान हे पयल्या फावटी आपूर बायन म्हज्या भुरग्यान पेपर बरयले कांयच ना त्या दाळ गेलो ताप ओंक बिलकुल येवंक ना खंयची वखदां म्हज्या भुरग्याक दिवंक ना मोगाच्या न्हू देवाच्या उतराची सकत आमी दिसान दीस आमी अनुभव करीची पेकोवणी देवाच्या उतराद्वारे आनी तुज्या भावार्थाद्वारे लाभता
कोणाक आम्ही सदुमेचे गरज ना. जर तुझे जिबेन तुझे उसाणी करताय, पवारतान तू मागताय, थंय देव वर्त्या आशीर्वादांनी भरता. त्या खातीर क्रमाय चॅप्टर 15 वर्स 20 मागया, हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची वणत करतलो. कित्याक जायती वायट सकत वायट घडिता ह्या सालिशी तुका अटॅक करतली, तुजे सैत करून ट्राय करतली. तुजो देव बळवून जावन तो जिवितांत रावतलो. त्या खातीर काही असं सगळी सांगात म्हणून 7 पटी जरमाय चॅप्टर 15 वर्स 20 सांगात उसाणी करिया. हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट म्हणून करतलो, ती तुझे विरुद्ध झुजतली पूण तुझे जैत वचची ना. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुझे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट म्हणून करतलो, ती तुझी विरुद्ध झुजतली पूण तुझे जैत वचची ना. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुझे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो, ती तुझे विरुद्ध झुजतली पूण तुझे जैत वचची ना. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुझे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो, ती तुझे विरुद्ध झुजतली पूण तुझे जैत वचची ना. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुझे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो, ती तुझे विरुद्ध झुजतली पूण तुझे जैत वचची ना. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुझे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो, ती तुझे विरुद्ध झुजतली पूण तुझे जैत वचची ना. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुझे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो, ती तुझे विरुद्ध झुजतली पूण तुझे जैत वचची ना. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुझे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. कृपेन बरलें सुमी तुझे संगत आश्रय तें आश्रय फॉर तुझे जेसू. भगवंती मरिये देवाची माई, आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. जरमाय चॅप्टर 15 वर्स 21. जरमाय प्रवादी पुस्तकांत 15 वळ आमकां 21 अशें म्हणटा, हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो न्ही मारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. म्हज्या मोगाचें म्हाका कळीत आसा, एक 3 वर्सां पयलें एका व्यक्तीने दिले टेस्टमनी, आमी एका हळ्ळेंत रावता आनी हर एका वेळार रांदकोर या हस्ती येवन आमचे सगळे जे तोट समस्या येतले आनी आमचे गादे आसा सगळे पाड करतले. आमी जायते मागणे करतले. आमी जेन्ना तुमच्या मागण्याचे लिंक मेळ्ळे तेन्ना जेरिको प्रेसोलो नासले. आमी बायबल आमी घेवन आमच्या गाद्यांत राती आमी गादो राखूंक वचता आसतना आमी बायबल वाचून निघताले. जेन्ना बायबल आमच्या जाग्याचेर गाद्याचेर वाचूंक सुरू केले त्या दिसतावन एक रान मन जाती आमच्या गाद्याक ह्या हात लावना, ह्या खंयची वायट आमच्या गाद्याक जावं दी, आमच्या लँडाक खंयचे वायट येवन पावोंक ना. कित्याक म्हणल्यार देवान आमकां राखून व्हेला, आमच्या जोडीचेर आमच्या उत्पत्तीचेर देवान आशिर्वादीत केला. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या मेटेरियल थिंग्स जावन आसा. आज उतार आमकां अशें म्हणटा की हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो न्ही मारतलो. आज तुजो भाव खोटो न्ही, तुजी बहीण खोटी न्ही, तुजो घोव या बायल न्ही. थोडे वेळ देवसार कोणा द्वारे उत्साह बोळे करता, देवसार खोटो जावन आसा, पाता खोटे जावन आसा. त्या खातीर आज आमी मागूंक जाय ह्या सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार सुम्या 40 दीस एक पवित्र बागेवून नितळ जिवीच्यो म्हाका कृपानी बोळ लावे म्हणून 7 पटे म्हणया. हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो,
क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. Naman Maria Corpan Borlale Sumi तुझे संगत आश्रम दस्तेव आश्रम फॉर तुझे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माई आम बापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Mark आमेन. chapter 5 verse 34 Mark chapter 5 verse 34 तिसरे आपटी उत्साहाने अशें करया तवळ जेजू तिका म्हणलो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. कोणाक म्हणलें 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक जेजू म्हणटा की तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली म्हज्या मोगाचेर खंयची पिडा जावं फ्रो हांव 4 घंटे मागणें कर हे पिडेता जेजू म्हाका सोडयता म्हणल्यार भावार्थ ना आमी चिंतून पळयचे जावं फ्रो 40 दीस उपास करन आमच्या जिवितां भावार्थ ना पयले आज भावार्था खातीर मागया आमी सोम्या रात आनी दीस भावार्थान तुजेर भावार्थ दवरून जियो म्हाका कृपा दी बळ दी म्हणून ह्या वेळार एकडी आमचे दोळे धांपया हात आमच्या काळजार दवरया आज खंयचे समस्या संकश्ट इरारे बेजारे अस्कत ह्या संबंधान जिवितांत आसा जाल्यार भावार्थान मागया प्रत्येक तरान उतार 7 पटी विश्वासान म्हणया तवळ जेजू तिका म्हणालो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. तवळ जेजू तिका म्हणालो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. तवळ जेजू तिका म्हणालो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. तवळ जेजू तिका म्हणालो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका ह्या जावं. वेळा 5व्या पटी मागता आसतना भावार्थान मागा जावं फ्रो कॅन्सर जावं फ्रो प्रॉस्टेट तुजे एनलार्ज जाला डायलिसीस आसा आज जावं फ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू किमो आसा भावार्थान 5व्या पटी उत्साहान कर मागता आसतना जेजूस तुज्या बगलेक आसा जेजू तुका आपडटलो विस्वास आसा सांगात म्हणया तवळ जेजू तिका म्हणालो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. तवळ जेजू तिका म्हणालो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. तवळ जेजू तिका म्हणालो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. कृपया सुमित संगत आश्रम दस्तेव आश्रम फॉर तुझे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम बापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 आज दैर सांडले वयस जाल्यार तुझे दैर चुकता वयस जाल्यार हे उतार 7 पटी वाचा जावं फ्रो ऑपरेशन आसा जावं फ्रो खंयचे मेडिकल टेस्ट आसा तुजे इंटरव्यू आसा जावं फ्रो पारगांवांत वचून भायर सरलाय आज तुजे दैर सांडटे आसाय दैर चुकल्या बरी जाता विश्वासान मागया देवाचे उतार तुका आदार दिवन दी बळ दिवन दी सगळ्या सांगलेत हांव सगळ्या बंदकाणीत हांव सगळ्या बंदडात हांव तो सुटका आनी सुद्दां प्राप्त करून दी म्हणून सांगाता 7 पटी म्हणया आमी पूण त्याच घडी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियेनाका. पूण त्याच घडी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियेनाका. पूण त्याच घडी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियेनाका. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियेनाका. पूण त्याच घडी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियेनाका. पूण त्याच घडी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियेनाका. पूण त्याच घडी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियेनाका. नमान मेरे कृपयान बोलले सुमित संगत आश्रम दस्तेव आश्रम फॉर तुझे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम बापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Malachi chapter 3 verse 20 Malachi chapter 3 verse 20 हांगा हरी एक वर्ड ऑफ गॉड आमी बरयल्ले आसा बरें सांगात म्हणून वाचया आमी इतलेंच वाचया. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदय येतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. त्या खातीर हे उतार इतल्याच मुक्त मागता आसतना प्रत्येक तरान हर एका दिसा देवाच्या उतराची किरणां आनी प्रत्येक दैवीक शक्तीची किरणां आमच्या जिवितांत देवन येवंक जाय. ओन्ली कुडीची भलायकी न्ही आत्मीक भलायकी आज आमकां फोव जावंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका दिसा आमच्या कुडीक कितें जाय आमी खाण दिता आमचे आत्मीक खाण जावन आसा देवाचे उतार
देवाची उतार दोन्ही हात आमच्या काळजात दवरया 7 पटी हे उतार उत्साहाने कर म्हणया आम्ही पण तुमका म्हज्या नावाची भिरांत धरतल्या नीतीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली पण तुमका म्हज्या नावाची भिरांत धरतल्या नीतीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली पण तुमका म्हज्या नावाची भिरांत धरतल्या नीतीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली पण तुमका म्हज्या नावाची भिरांत धरतल्या नीतीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली पण तुमका म्हज्या नावाची भिरांत धरतल्या नीतीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली पण तुमका म्हज्या नावाची भिरांत धरतल्या नीतीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली पण तुमका म्हज्या नावाची भिरांत धरतल्या नीतीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली तमाम बरे करप्यान बोलले सुमी तुझे संगत आश्रम दस्तेव Thank for the Jesu. भगवंती मरिये देवाची माई आम पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. प्रत्येक जण सवय पडे तुम्ही पार गावात असा जांफरो आणि खंय आसात एक सूर पॉइंट तुमका भोगते आसा लोनलीनेस तुमका भोगून आसा कोणच ना म्हणलो तुमका अनुभव आसा सगळ्यांनी म्हाका सांडला म्हणली एक खंत आनी दूख तुमका आसा या वेळा मागया आमी आमचे दोळे धांपया प्रत्येक जण जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 म्हणटा की हांव तुमका अनाथ बरी सोडून वचना ह्या उतराचेर भरोसो दवरया जेजू म्हणटा हांव तुमका अनाथ बरी सोडून वचना तुज्या मोदेग तुज्या लागीं तुज्या भितर तो आसा प्रत्येक जण आमचे दोळे धांपया सोम्याच्या मोगाचो अनुभव करा ताचे दैवी शक्तीचो अनुभव करा हे 7 टाइम वर्ड ऑफ गॉड उत्साहाने करता आसतना तुझ्या भितर सगळ्या सांगळेत हांव सुटका आनी सुडा प्राप्त जावं दी म्हणून सांगाता म्हणून म्हणया हांव तुमका अनाथ बरी सोडून वचना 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 समान बरे करप्यान बोलले सुमी तुझे संगत आश्रम दस्तेव and thank for the Jesu. भगवंती मरिये देवाची माई आम पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार John आमेन. chapter 15 verse 7 John chapter 15 verse 7 सातवे जरिकोचे मागणे अशे आसा तुम्ही मुझे ते रावशा जाल्यार आणि मुजी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार तुमका जाय जाल्ले किते तुम्ही मागशात तुमका ते मेळटले या वेळा माग्या म्हज्या मोगाच्या विशेष रितीन प्रत्येक जण सोमेची दैवी सगत आमच्या जिवितांत देवन येऊन दी सगळ्या सांगल्यात आमकां सुटका मेळोवन दी मोगाळा बापा प्रत्येक जण सकाळीच्या वेळा तुझे उतार आम्ही उत्साहाने करता असताना तुझ्या उतराचेर भरोसो दवरता असताना तुझ्या उतराचेर बातयणी दवरता असताना 7 पटी 7 उतार परत उत्साहाने करता असताना सगळ्या सांगल्यात सगळ्या फनकाणीत सगळ्या फंदाडात वाईट पदवेत आमकां सुटका आनी सोडून प्राप्त कर मोगाळा बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आज मागता हो प्रेसराचो दीस एक आशीर्वादाचो एक बेसामाचो एक कृपेचो जावं दी दैवी शक्तीन आमकां बोल इसाया प्रवादी पुस्तकां 5:5 बोल 2 आणि 3 म्हणटकी हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेतलो वैसुम्या जेजू तू आमच्या मुखल्यान वेतलो आमकां राखून उरताय आनी सांबाळून उरताय सगळी सांगात म्हणया तुम्ही मुझे ते रावश्या जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार तुमका जाय जाले की ते तुम्ही मागशात तुमका ते मेळटले तुम्ही मुझे ते रावश्यात जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमका जाय जाल्ले की ते तुम्ही मागीत तुमका ते मेळटले तुम्ही मुझे ते रावश्यात जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमका जाय जाल्ले की ते तुम्ही मागीत तुमका ते मेळटले तुम्ही मुझे ते रावश्यात जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमका जाय जाल्ले की ते तुम्ही मागीत तुमका ते मेळटले तुम्ही मुझे ते रावश्यात जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमका जाय जाल्ले की ते तुम्ही मागीत तुमका ते मेळटले तुम्ही मुझे ते रावश्यात जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमका जाय जाल्ले की ते तुम्ही मागीत तुमका ते मेळटले तुम्ही मुझे ते रावश्यात जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमका जाय जाल्ले की ते तुम्ही मागीत आणि तुमका ते मेळटले मान बरे करप्यान बोलले सुमिती संगत आश्रम देव and thank for the Jesu. भगवंती मरिये देवाची माई आम बाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
इकडे आमची दळदंपी आज सकाळीच्या वेळा 4थ्या दिसाच्या जेरिकोच्या मागण्यात सोम्याची दैवी सकत आमच्या जिवितांत देऊन येऊन द्या वेळा मोगाळा बापा मागता ICUत असल्या व्हेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तणेर असल्या लास्ट स्टेजीर असल्या कष्टातल्या दुखा गळयतल्या अनवरात सांपडल्या रिणांत असल्या जणेकल्या बाबा तुझ्या आमकां रुबारता बापा तुझ्या उतरांत आज आमकां बळवंत कर सगळ्या वायटांत आमकां निवार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान आमकां जणेकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भर म्हणून तुझ्या लेगी परतून मागता आमेन. मोगाचे न्हू प्रत्येक तर आज ब्रेसरचो दीस जावन आसा. तुमकां कळीत आसा सेंट सेबेस्टियन चर्च स्टेला मेरीस ओपन ग्राउंड होन्नावर आज फाल्यां परवा 3 दीस एक विशेष कन्वेन्शन जावन आसा. आज पयले सुटकेचे विशेष मागणे सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान आयतार सोमार मंगळार 3 दीस अलंकार प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचे न्हू अलंकार प्रत्येक 3 दीस आयतार सोमार मंगळार आयतार सकाळी 9 तावन 1 वरा 9:30 तावन 1 वरा पर्यंत सुखान आसतना येया व्हडा संख्यान आनी सोमार आनी मंगळार सांजे 4 तावन 7 वरा पर्यंत आयतारा दिसा सांजेर ICYM सांद्यांनी मांडून हाडला. एक सांज सोम्या सांगता जागो सेक्रेटार चर्च वर्काडी म्हज्या मोगाचे न्हू सांजे 4 वरां थावन 9:30 वरां पर्यंत सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू मुखले अनाउन्समेंट सगळे आमी आयकतल्यात आनी प्रत्येक तरान त्या मांडावळी खातीर मागा. हे जेरिकोच्या मागण्या कंटिन्यू भाग घेवन तुमी आसात. हे वर्ड ऑफ गॉड बरें बरया देवाच्या उतराच्या द्वारीस मागया दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. मार्चच्या 13, 14 आनी 15 तारखेर मेगा बायबल कन्वेन्शन जावन आसा. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर सांजेर 4 वरां 4:30 वरां तावन 10 वरां पर्यंत. फादर जोसेफ एडर्टू, फादर मॅथ्यू इलोविंकल, ब्रदर प्रकाश डिसोजा, बिस्प आनी इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान. मोगाचेनो ह्या 3 दिसाच्या रितीरे खातीर वॉलंटियर्साची गरज आसा. दये करून बॉम्बेंत आसलेल्या युवा जाणांनो तुमकां जर वॉलंटियर सेवा करूंक मोन आसा जाल्यार हांगासर दिल्ले QR कोड तुमी स्कॅन करा आनी तुमची नांवां रेजिस्टर करा. बॉम्बेंत आसलेल्या आवय बापायनो तुमच्या भुरग्याक प्रोत्साह दिया. तशेंच एक विशेष होली लँड टूर आसा केला. कंट्रीज आमी कवर करतले हांव इस्रायल, जॉर्डन, इजिप्त. एप्रिलाच्या 10 तारखेतावन एप्रिलाच्या 20 आनी 1 तारखे मुसर. कोणायकी ह्या टुरान भाग घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर तुमी WhatsApp करा 9082662636 9082662636. ह्या सर मांडोवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भावाची आनी भावाच्या बायलेची टेस्टमनी दिवंक येता. तेणी काजार जावन साबार तेंप जावन आसले. केदार लागीं तांच्या काजारा जिवितांत झगडे, इराराय, बेजाराय जावन आसली. केदार लागीं पळयल्यार तांच्या घरांमध्ये झगडे आसताले. केदार लागीं तांच्या कुटुंबादारांनी तांकां समाधानान रावा म्हूण सांगलाली तांणी एकांची उतर एकली आयकनातली. एका दिसा तांच्या कुटुंबादारांनी डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी आपल्या भावाक ते रिपीट करूं सांगून आसली. आतां तांच्या कुटुंबांत संतोष माया मोग आसा आनी आतां तांच्या कुटुंबांत झगडे, इराराय, बेजाराय कितेंच ना. आतां ती माया मोगांत आसात. येदे व्हडा छाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजात अर्घा दितात. अर्घांत तुका सुमये जेजू, हुगलाब तुका सुमये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली टेस्टमनी दिवंक येता. तिका साबार वर्सां तावन पांयांच्या गांठीची दूख आसली. कितले वखद केल्यारी ते दूख तिका रावनातले. सभा दाक्तरा लागीं दाखयल्यारी वखद बरोवन दितालो, टॅबलेट्सां दितालो आनी ती वखद काडून दीस रात म्हणल्यार बरी आसताली आनी एका दिसागी तिच्या पांयांचो दूख उणें जावन वतलो. एका दिसा तिणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा आपल्याच्या पांयांच्या गांठीवर आपलो हात दवरून रडून सदांनीत म्हणल्यार बरी मागून आसली आनी आपल्या पांयांच्या गांठीचो दूख बेगीन गूण जावन दी म्हूण देवा लागीं खडा नासतना मागून आसली. आतां तिजो पांयांच्या गांठीचो दूख ना पयस जाला. येदे व्हडा छाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातावन अर्घा दिता. अर्घांत तुका सुमये जेजू, हुगलाब तुका सुमये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली टेस्टमनी दिवंक येता.
ती दुबई वस्ती करनासा तिची विजा एंड जावच्या टायमार तिच्या कामागी वचून आसले. तिका कितें करचें म्हूण कळनासतना तिणें साबार कडेन कामाक ट्राय केलें. काही इंटरव्यू दिल्यार ती पास जायनातली. त्यात तिणें डिवामसी पंगडान पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून नासली की आपणाचे विजा एंड जावच्या भितरच म्हाका एक काम फावो जावन दी म्हूण दीस रात म्हणल्यार बरी मागून नासली. 2 दिसां भितरच ताका एका कडेन इंटरव्यू कॉल आयले. थंय वचून तिणें इंटरव्यू दिले. तिचे इंटरव्यू बऱ्या तरान जाले. आतां तिका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जाला. येदे वडा जॉब केल्ल्या धन्य देवाक ती काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिजो पुताक ती साबार तेंपातावन काम सोदून आसलो. साबार कडेन ताणें इंटरव्यू दिले. गांवांत ताणें साबार कडेन ताणें इंटरव्यू दिवन दीस रात म्हणल्यार बरी कामाच्या सोदण्यार आसलो. एका दिसा तिच्या मम्मीन दुबय वचून एक फावटी ट्राय कर, तुका थंय काम मेळटलें म्हूण तिच्या मम्मीन तिका बरोसो दिलो आनी तो विजिटींग विजार तो दुबय वचून पावलो. थंय ताणें साबार कडेन इंटरव्यू दिले. खंयी ताका काम फावो जावन नासलें. तद्वा विजा एंड जावच्या टायमार ताका मस्त भिरांत पावली. आपणाक काम मेळनासतनाच हांव गांवांत वचून पावतलो कितें म्हूण तो भिरांत पावलो. आनी तिच्या मम्मीन डिवामसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तीय रिपीट करनासली आनी आपल्या पुताक रिपीट करून सांगून नासली. आनी तो इंटरव्यूक वचच्या पयलीं वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर आनी सकाळीचे मागणें पळोवन वच म्हूण तिच्या पुताक सांगून नासली. तो इंटरव्यू दिवंक गेला वचच्या दिसा तो वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर आनी सकाळीचे मागणें तो पळोवन गेल्लो. देवाच्या दयेन ताका त्या दिसा ताच्या इंटरव्यून तो पास जालो. येदे वडा जॉब केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजांत अर्घा दिता. अर्घान तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू.